क्रिस्तते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, देव दयाळ आणि कणबळो. देव आमकां मोगसूंक सदां जाया. देव ताच्या मोगान आमकां तशेंची आपोवन करता आनी आमकां तो तशी करून घेता. क्रिस्तते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ಸಾವಿರದ ಒಂಬೈನೂರ ಇಸ್ವೆ San Juan Paul II तो परगड थरार तेच देवाची खुशी लोकांक जाणा करता आसतना टर्की गांवचो मेहमान आली आघात म्हणलो San Juan Paul II तो गुळो घालून जिबेरशी मारूंक तो पळयता. गुळो लागलो Juan Paul II ताका आस्पत्रेक व्हरतात. बरो जाला, उगडाक बरो जाल्लो पयले बसत बंदेत आसलेल्या मेहनात आले आघात त्या कोणे गुळो घाल्लो ताका वचून तो मेळटा. ताका शिक्षा दिले म्हूण सांगूंक न्हय, तुवें गुळो घाल्लोय म्हणून ताका दुसोवंक न्हय, तुवें म्हाका जिवेशी मारूंक प्रयत्न केले म्हूण सांगूंक न्हय. बगार देवाचो मोवाळ मोग ताका कळीत करच्या, देवाचो दुलो मोग ताका कळीत करच्या, देवाचो भक्तीचो मोग कळीत करच्या. San Juan Paul II थंयसर बंदेत आसलेल्या ताका मेळटा आसतना देवाचो मोग ताका कितें म्हूण ताका कळीत करता. मोवाळ मोगान ताका तो उठलून धरता, ताका तो आरावन धरता, ताका तो संपूर्ण तरान तो बक्षिता. आनी अशें मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, 2009 इस्वेन तसो मेहमेत आली आघात तो क्रिस्तांव जाता. तसोच क्रिस्ताच्या मोगान तो करता. भक्ताने घेतिल्लो आतां भक्तांच्या मोगान तो आपुणूय त्या मोवाळ मोगान त्या देवाचो भुरगो म्हणलें तो वळखता. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, माथेवाचे 5वें अध्याय 7व्या ओळीर आमी आयकूंक मेळटा. 8 भागींतले 1 भागी दया दाखयतात ती कितली भागी तांकां दया मेळटली. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, माता तेरेसा हिची जिणी आमी पळयली तरी सद्य देवाच्या दयाळान आनी मोवाळान भरलेली. तीच दयाळाय आनी मोवाळाय त्या दुबळ्या धाकट्यांतय, त्या कोडकारांतय, समाजांत आसलेल्या निर्गातिकांतय, त्या भिकाऱ्यांतय ती दाखोवंक शकता. आनी तसोच सर्वेस्वर देवाचो दयाळ मोग, तसो मोवाळ मोग त्या कोडकारांक ती पकडून धरून तांकां घेवन ताची सेवा करता आसतना सर्वेस्वर देवाचो तो दयाळ मोग तांचे थंय रुता करता, तांच्या थंय आसा करता. आनी अशें त्या सर्वेस्वर देवाचो दयाळ मोग ह्या संवसारी आमच्या मुखांतर मनशा मुखांतर तो हर एकल्याक पावोवंक जाय म्हण देवाची खुशी ती जारी करता. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्या दिसपट्ट्या जिणेचेर आमी नदर घालया. कोणी आमच्या विरोध कितेंय उलयल्या वेळार, कोणी आमच्या विरोध कितेंय सांगलेल्या वेळार, कोणी आमच्या विरोध आमचें नांव पाड केल्ल्या वेळार आमची प्रतिक्रिया कसली? आमी तांकां भोगसूंक तर जावंकी, आमी देवाची भुरगीं, आमी सम्याची मोगाचे पाठरावताना म्हळ्यार वळख करली. आमी हर एका आयताराचे, हर एका दिसाचे त्यात पवित्र मोगान वर्षाक पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावची. आमी ताका भोगसूंक शकता. सर्वेस्वर देव दया, सर्वेस्वर देव कणबळो म्हण आमी वळखता. तर सर्वेस्वर देवाचो कणबळो मोग, सर्वेस्वर देवाचो दयाळाचो मोग आमी घेतलो, आमी आपणायलो. त्या सम्या जावन आमी ताका घेवन आमच्या काळजान घेवन घरा भेटता आसतना आमी एकामेकाचे बरें उलोवप वा एकामेकाक आमचें नांव पाड केल्ल्या वेळार आमी एकामेकाक ताका भोगसून सर्वेस्वर देवाची दयाळाय आनी मोवाळाय आमी दिवंक शकता. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आयची देवचीं तिनी वाचपां आमी नियाळया. आयच्या पयलें वाचप जानवायेच्या पुस्तकांत काडलां आनी थंयसर पयले वाक्य सर्वेस्वर देव दयाळ आनी मोवाळान बरयलो. तो आमची जतनाय घेता, तो आमकां राखता आनी ताचे पेक्षा दुसरो देव दुसरो कोणूच ना म्हणटा. आयचे पयले वाक्य आनी मुखार म्हणटा तो आमकां न्याय नीती चलयता मात्र न्हय, तो आमकां ताच्या दयाळेन ताच्या मोवाळेन तो आमकां राखून व्हरता. तो आमकां मोग आमकां साकोवंक दिता. आनी सर्वेस्वर देव ताका सगळी पदवी आसा, पूण त्या पदवेन आमकां तो शिक्षा लायना, पूण त्या पदवेन आमकां आमची तो जतन घेता. आमकां ताच्या मोवाळ्या दयाळेन मोगान आमकां तो बक्षिता, आमकां ताची कर घेता. आनी निमाणे वाक्य आयच्या पयल्या वाचपांत आमी ताच्या भुरग्यांक तो आमकां अवकाश दिता,
आम्ही चुकून पडलेल्या वेळार फाटी येऊ आणि आम्ही थाशीन जाऊन ताच्या मोवाळ मोगान भितर सरप आणि आयच्या कीर्तनान मोगाच्या भावना आनी भयणो आम्ही ऐकले तू धुलो आणि खणपळो सर्वेस बोर देवा तू धुलो आणि खणपळो आणि तू कोण ताका उलो म्हणटा तसो एकल्यान दिता धुलो बाय आणि मोवाळे तू आमकां चलयताय म्हणटा आयचो कीर्तनकार आणि आयच्या दुसऱ्या वाचपांत साम पावलान रोमा घरांत बरयल्ल्या पत्रांत आमी पळयता देवाचो तो पवित्र आत्मो आमचे थंय आसता आसतना आमी सगळ्यांचे फाट लावल्यार म्हणल्यार आमकां गरज जाता आसतना आमी सर्वेस्वर देवाच्या मोवाळ मोगान भरलेली जाता सर्वेस्वर देवाच्या मोवाळ मोगान भरलेली आमी हर एकले एकामेकांक बगसूंक शकता एकामेकाचो दयाळायेचो तो मोवाळाचो मोग वांटूंक शकता आनी आमी क्रिस्ताचे खरे फाट लावताले म्हणले त्या मोवाळ्याच्या पुत्रांनी दयाळाच्या करण्यांनी आमी क्रिस्ताचो मोग सर्वेस्वर देवाचो मोग आमी एकामेकांक वांटूंक शकता म्हणटा इथे दुसरे वाचा आणि आयच्या बांजलांत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो थंयसर वंप्याची एक वोपार आनी थंयसर थंय तो वंबी एका शेतांत बी वंपून गेलो सांगात आसता नेरी किरलेलो आमी पळयता त्या वंप्याच्या वोपारीचो अर्थ मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कितलो सस्तीक पळया थंयसर बी वंपलो थंयसर नेरी वाडून येता पूण ताच्या मोवाळ मोगान दयाळ मोगान ह्याका तो बरें बी थंयसर वाडून येता आसतना सांगात आसता थंयसर नेरी वाडून येता आसतना ताका एक अवकाश कर दिता तांचे जे आसलेले ते कितें ते नेर आसलो ताका आनी थंय तुवें करून बरें बी फळ दिवच्याक आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी पवित्र स्नानाद्वारे देवाची भुरगीं मूळ पासून ते नितळ जाता संपूर्ण आमी पवित्र जाता आमी देवाची आमी भुरगीं जाता क्रिस्ताक आमी नेसता आनी देवाच्या राजाची परजा जावन आमचे सर्गीचे पयलीं ह्या संवसारार आमकां आमी मुखार येता तर थंय आमच्या जिवितांत केन्ना आमच्या जिवितांत हे मेळेपण भितर धरिल्ले आमच्या जिवितांत केन्ना आमी एकामेकांक मंत्रान एकामेकांक आमी खेळून वा वायट उलोवन आमी फुडें सरल्या न्हय की आमी पवित्रपणान आमचे आराम केले आमचे जिवीत आनी हेच्या त्या वपारी प्रकार आमी आमकां बरें बी म्हणलें सर्वेस्वर देवान आमच्या काळजांत पवित्र स्नान दिता पूण ते नेर कशें ते शेतांत आयिल्ल्या बरी आमचे ती वायट संवय येवं ना ती पूण सर्वेस्वर देव आज रागार जावन तो आज तो सस्तीक आयेचो आमचे जे असले मेळेपण काण बुडोवच्याक आमकां अवकाश कर दिता आमचे जे असले मेळेपण काण बुडोवन बरेंपण आमचे थंय रुता करूंक तो आमकां अवकाश कर दिता आनी आमकां समीचे जो क्रिस्त तो प्रायज संस्कार तो घडता आनी प्रायज संस्काराद्वारे आमी नितळ जाता देवाच्या कृपेन भरता आनी त्या वेळार आमी कितेंय मागले आमकां देव आमकां दिता म्हळ्यार त्या बरोबर आमी देवा कडेन मागता आनी आमी कितें आमकां मेळटा त्या बरोबर आमी फुडें सरता आसतना देवाच्या राजाची खरी फर्जा आमी जाता मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सर्ती येवंक सोडा कित्याक देवाचे राज तांचे ल्हान भुरग्यां बरी आमी नितळ निर्मळटान जियोंक आज आमकां आपोवन दिता तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज आमी सांत अन्ना मायेच्या फेस्ताक तयार जावन तिसऱ्या दिसाच्या नव्या वेळार आमी आज ल्हान भुरग्यां मजत आमी मागता आमच्या कुटुंबांत वाडोवन जावन येवची आमची ल्हान भुरगीं ती पवित्र स्नानाद्वारे देवाची भुरगीं जावन आमच्या कुटुंबांत आमी सांगता देवाच्या राजाची भुरगीं म्हळ्यार वळखून तांचे आज आमी देव बिरांत आमी वाडोवया तांचे क्रिस्ती माऊल्या आमी वागोवंक आमी कुमक करया बाबाची शिक्षण मेळटा आसतना नैतीक माऊल्या द्वारे आमची भुरगीं जावन समाजाची ती दिरपे आनी पवित्र सभेची ती आस्त आनी आमच्या भुरग्यां पासून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आज आमी मागता आसतना सांत अन्ना मायेच्या मजतीन आमच्या सगळ्या फिरगसमतल्या भुरग्यांक तो सगळीचो बाप हरएकल्याक आशिर्वादान बरो आज मरियेची लिजना तांचे वार्षिक परब आचरण करता आसतना मरियेच्या मजतीन तांकां मेळिल्ले स्वरूपकाराक आज देवा गरजा दिता आसतना मुखल्या सगळ्या वर्सां मरियेच्या लिजनाक तो सगळीचो बाप ताच्या पिता जेजू क्रिस्ता मुखार तांकां आशिर्वादांनी भरून दी म्हण मागता आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो सांत अन्नाचो भावाचो आसलो देवा थंय म्हळ्यार वळखून आमचे भावार्थ आमी संपूर्ण देवा थंय दवरून आमी फुडें सरूंक जाय अशी कृपा ह्या पवित्र पिसाच्या बलिदाना वेळार आमी घेवया आमेन.